ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಆಗಿದ್ರೆ ओके मॅडम तर एक व्हडली खुशालकाय दिसता आमचें डबल इंजीन जें हांव सदां म्हणून येयला कोर्तालें कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल इंजीन एक MLA आनी दुसरें ZP. आज तुमी पळयलां ZPन आपले ते एस्टिमेट सांगिला जो कॉस्ट जे ते कितें येयला ZP फंड्स तेणें आख्खो आपुडला आपल्या आख्खो दवरना वो मागीर करया म्हणला. सो ही एक व्हडली खुशालकाय आमकां जे असफॉल्टींग जें आज जाता हिंगा तें हांव मागतां आमचे ZP बाय मार्सेलिना बाज ताणें जे कितें येता प्रॉब्लेम्सां दॅट वी हॅव टू सॉल्व इट तें देवा हातान. पूण जेन्ना तुका इलॅक्ट केलां यू आर रेस्पॉन्सिबिलिटी तुगेली आमची आख्खी कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें जाता कितें फंड्स येता आनी म्हाका खबर आहा जेन्ना तुमी सरकारा आदार दिला सो तुमच्या हातान जायतो फंड्स आज MLA पासून जायतो फंड्स एप्रुवल कोन्न हाडटा पर्सनल पासून आपल्याचो आनी तो तुमी लोकां पासून म्हटलें म्हूण ही म्हाका खात्री आहा आनी त्याच पासून आमी तुमचे बराबर आहा. सो आज तूं हें केलां तें देवान तुका तुजें जायतीं बेसांव घालूं आनी मुखार वयले कितें स्टेप्स आहाय जे प्रपोजल आमचे येताय विलेज पंचायतांसून ते तूं कोतो म्हूण म्हाका खात्री आहा आनी हेका लागून आमच्या मिडियाकूय आनी सगळो लोक हिंगा एकठांय जालो तांकांय काळजांत तांती करता. कम टू दीस प्रोजेक्ट आनी कितें सांगूंक सोदता? आयज आमी हो रोड इनॉग्रेट करून येयल्ले आसा वेलसांव वाड्यो फेलवाडो. आयज हो रोड आमी ZP फंडाचेर घेतलो आसा आनी तेचो एस्टिमेट अरावंड 6 lakhs आहा आनी जायते रोड सारके काबार जाल्ले आसा जायते त्रास तांकां पडटा आनी फाटी पावसूय चड पडल्यान रोड सारके पिड्डार जाल्ले आसा आनी होच न्हू आमी आनी जायतीं कामां घेतलो आसा आनीकूय रोड हांवें चर्च स्ट्रीट ते सायडीन घेतलो आसा तोय हांव आतां नेक्स्ट विकान म्हळ्यार स्टार्ट करतलें आनी आनीकूय म्हाजी जायती फायली पेंडींग आहा. हें आतां म्हाका ZP जाल्ल्याक 2 वर्सां जालीं. एक वर्स लास्ट टायम हांवें 6 फायली रेडी केल्ल्यो आनी मागीर प्रोसेस बी हें बी वर्क बी सगळें जालें. ह्या वर्साक हांवें डबल केल्या 12 फायली रेडी केल्ले आहा. तुमकां आतां मागीर 1 by 1 मेवतल्यो हें करपाक 12 फायली रेडी केल्ली आसा आनी हांव सगळे ZP लेवलाचे कितें डेवलॉपमेंट वर्क्स जे करूंक शकता ते हांव करूं 100% करूं अचीव करूंक सोदतां आनी फंड जो म्हाका मेवला ZP लेवलाचे जो फंड म्हाका मेवला तो 100% हांवें यूज केल्लो आसा आनी 0 जाल्लें आसा सारकें. तरी पडसून मागीर आनी 2 फायली पेंडींग आसा हांव जाता तो भशेन खंयच्या ST हेजे फंडाचेर बी घालून त्यो हांव करूंक सोदतां. म्हाका लोकांनी निवडून हाडलां म्हणटकच हांवें जाता तितले डेवलॉपमेंट वर्क जे म्हज्या ZP अंडराचेर येवंक शकता ते हांव करून दाखयतलें आनी म्हजें कितें काम आनी हांव तें करीत रावतलें. कोण कितें म्हणटा कितें करता न्हू तेजेर म्हाका हें ना पूण हांव म्हाजें काम कितें आहा न्ही ZP लेवलाचें कितें करूं शकता न्हू तें हांव करतलें आनी थोडें आनी एक वरस उरलां म्हजें हांव म्हाका जाता ते भशेन 100% काम करतलें. आयज हांव चड खुशाल पेंडींग रोड ह्या मुगे भाव भयण हिंग रावताय ती सारकी त्रास काडली जायते वर्सां जालीं हे रोड कंडिशनान आसोना. सो आयज चड खुशाल कित्याक हो रोड जाता म्हूण आनी आय वूड लायक टू थँक ZP मॅडम आनी तशेंच ऑनरेबल MLA ऑल्सो म्हाका जायतो आदार दिलो म्हूण आनी तशेंच आनीकूय मुगे हाय ते इश्यूज तेंक मुखार मातशें लँडलॉक हाय 4-5 घर तेंक सारकें हें ना इवन एमर्जन्सी मेडिकल हे पासून तांकां रस्तो ना. सो मागता मॅडमी कडेन कितें जालें जाल्यार म्हाका हेल्प करचें म्हूण. थँक्यू मॅडम. थँक्यू. ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಆಗಿದ್ರೆ ओके मॅडम तर एक व्हडली खुशालकाय दिसता आमचें डबल इंजीन जें हांव सदां म्हणून येयला कोर्तालें कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल इंजीन एक MLA आनी दुसरें ZP. आज तुमी पळयलां ZPन आपले ते एस्टिमेट सांगिला जो कॉस्ट जे ते कितें येयला ZP फंड्स तेणें आख्खो आपुडला आपल्या आख्खो दवरना वो मागीर करया म्हणला. सो ही एक व्हडली खुशालकाय आमकां जे असफॉल्टींग जें आज जाता हिंगा तें हांव मागतां आमचे ZP बाय मार्सेलिना बाज ताणें जे कितें येता प्रॉब्लेम्सां दॅट वी हॅव टू सॉल्व इट तें देवा हातान.
पूण जेन्ना तुका इलॅक्ट केला युआर रेस्पॉन्सिबिलिटी तुगेली आमची आख्खी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें जाता कितें फंड्स येता आनी म्हाका खबर आहा जेन्ना तुमी सरकारा आदार दिला सो तुमच्या हातान जायतो फंड्स हाज्या MLA पासून जायतो फंड्स एप्रुवल कोन्न हाडटा पर्सनल पासून आपल्याचो आनी तो तुमी लोकां पासून म्हटलें म्हूण ही म्हाका खात्री आहा आनी त्याच पासून आमी तुमच्या बराबर आहा सो आज तूं हें केलां तें देवान तुका तुजेर जायती बेसांव घालूं आनी मुखार वयली कितें स्टेप्स आहाय जे प्रपोजल आमचे येताय विलेज पंचायतांसून ते तूं कोतो म्हूण म्हाका खात्री आहा आनी हेका लागून आमच्या मिडियाकूय आनी सगळो लोक हिंगा एकठांय जालो तांकां काळजान तांती करता हांव चड खुशाल आमगे ZP हें काम हातांत घेयलें म्हूण आनी आय थँक हर फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट नॉट ओन्ली दीस रोड शी हॅज इवन टेकन रोड इन माय वॉर्ड एंड आय एम व्हेरी थँकफूल एंड आय नो शी इज डुईंग अ गूड जॉब एंड आय होप द वर्क वील गो विथआउट एनी प्रॉब्लम ऑफ द पीपल एंड आय थँक यू मॅडम व्हेरी मच हांव चड खुशाल आमगे ZP हें काम हातांत घेयलें म्हूण and I thank her from the bottom of my heart. Not only this road, she has even taken road in my ward and I am very thankful and I know she is doing a good job and I hope the work will go without any problem of the people and I thank you madam very much.